FC गोवाच्या फॅन्सा खातीर बरी खबर आसा. ब्राझीलचो आदलो खडेगाठ खेळगडो झिको परत गोंयच्या FC गोवा टीमीक कोचिंग दिवंक तयार आसा. पूण हे फावट तो फक्त एका वर्साच्या न्ही तर चड काळाच्या कॉन्त्रादाचेर गोंयांत येवंक सोदता. ते विशीं झिको आनी FC गोवा मदीं उलोवणी जाल्या. सुत्रां सांगतात ते प्रमाण FC गोवा ताचे कडेन 3 वर्सांचो कॉन्त्रात करपाक सोदता आनी ताच्या कामाक लागल्या. ISLच्या पयल्या सिजनांत हेड कोच झिकोच्या मार्गदर्शनान FC गोवा टीम सेमीफायनलींत पाविल्ली. दुसऱ्या सिजनांत झिकोन स्वता खेळगडे निवडून टीम तयार केली. दुसऱ्या सिजनांत FC गोवान पेजांत सुरवात केली. मात चेन्नईन FC कडेन जाल्ले फायनलींत हार खावची पडली. फायनली उपरांत जाल्ले वादाक लागून झिको फुडें FC गोवा कडेन कबलात करतलो काय ना ताचेर दुबाव आसलो. दुसरे वटेन FC गोवा आनी चेन्नईन FC मजगतीं डिसेंबरांत जाल्ले फायनली उपरांत जाल्ले काचकिसांव प्रकरणाची ISL स्वतंत्र चवकशी करता. ते संदर्भान FC गोवाक 11 एप्रिलाक मुंबयन ISLच्या नियामक आयोगा मुखार हजर रावचे पडटले. आयोग 12 एप्रिलाक निकाल दितले. हे आदीं AIFFन FC गोवाचेर 50 लाखांचो दंड घाल्लो. ताका FC गोवान आव्हान दिल्लें. मात ह्या प्रकरणाचेर आनीक स्पश्टीकरण जाय म्हूण सांगून AIFF आव्हान समितीन आसा तशी स्थिती दवरपाचो आदेश दिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.